अनधिकृत खणकाम केल्ल्याचो आरोप जाल्ल्यान वाठारांतल्यो बेकायदेशीर दोंगुल्ल्यो कापपा आड खर कारवाय करपाचें आश्वासन कुठ्ठळच्या आमदारान दिल्लें। सरकारी अधिकाऱ्यांकडेन जाल्ले उंचेल्या पावंडेवेल्या बसके उपरांत उलयतना तांणी कुठ्ठाळी कम्युनिटरीच्या मौनाचेर प्रस्न उप्रासले। बसकेंत ताचे प्रतिनिधी नाशिल्ल्याचो हुस्को उक्तायल्लो। बेकायदेशीर वावराक जापसालदार आशिल्ल्याचेर कारवाय करतले अशें आंतोनान सांगलें। कायद्याचे नेम मोडप्या आड कसलीच नम्रताय जावची ना अशें सांगून मतदारसंघातल्या बेकायदेशीर दोंगराळ कापणीचेर कारवाय करपाचें उतर कुठ्ठाळेचो आमदार आंतोन वाझान दिलें। मेटा स्ट्रिप्सांतल्या बेकायदेशीर उत्खननाचो नियाळ घेवपा खातीर सरकारी अधिकाऱ्यां कडेन उच्च पावंड्यावयल्या बसके उपरांत हें आश्वासन मेळ्ळां। ह्या प्रश्नाची गंभीरताय आसून लेगीत कुठ्ठाळचे कम्युनिदाद कित्याक ओगी रावले असो प्रश्न आंतोनान केलो। सरकार परिस्थितीचेर बारीकसाणेन नदर दवरतले आनी फुडाराक अशी घडणूक घडची न्हय म्हूण गरजेची पावलां उबारतले अशेंय तांणी सांगलें। एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी हो व्हिडिओ व्हायरल जाताच हांवें जे हांगासर मेटा स्ट्रीप जे आसा थंयसर हिल कार्टिंग जातालें आनी हो हिल कार्टिंग जाता म्हणून तेंच्यांनी एक व्हायरल व्हिडिओ केलो आनी ताका लागून हांवें वचोन पयलें खरें हांगासर एक हिल कार्टिंग हांगासर जातालें हिल कार्टिंग जातालें। मागीर हांवें ताबडतोब 20 तारखेर लेटर केलें आनी 20 तारखेर लेटर हांवें सॅटर्डे दिसता म्हाका आनी 19 तारीख संडे सॉरी 19 तारखेर व्हायरल जालो व्हिडिओ। 20 तारखेर हांवें लेटर काडलें आनी 21 संडे दिसता आनी 22 तारखेर हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आहा तेका सगळ्यांक हांवें एक लेटर केलें। सगळे डिपार्टमेंटाक जे हांवें लेटर केल्ली इतली हांगासर इनवर्ट जाल्ले आसा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळीं पावलेलीं आसा आनी आतां थोडे आमी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आयज आपयले ते थोडे आमचे हांगासर प्रेजेंट जाल्ले आनीक आतां आमी डिस्कशन केलां ते प्रमाणे आतां म्हाका ताचो फीडबॅक मेळ्ळो जेन्ना हांवें 22 तारखेर ताका लेटर पावलें म्हणून तेन्ना थोड्यांनी ताबडतोब आपले जे कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आहा ताका लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा आनी ताका इंटिमेट दिल्लें आसा। आतां तेजे रिप्लाय कितें जाता ते थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें की 22 तारखेर ताका हांवें लेटर केलें तेजे उपरांत आतां हांव IDC कडेन हांव उलयतालो। IDC म्हणून ऑलरेडी तांकां शोकस नोटीस काडला जे ओनर कोण आसा ताका शोकस नोटीस काडला आनी तेचो रिप्लाय कितें म्हाका आतां तेचो येवपाचो आसा रिप्लाय कितें जेवना पूण ताबडतोब तेंच्यांनी तर एक्शन घेतला अशें म्हाका खबर मेळटा की बाकीचे आमचे तालाटी हांगा आशिल्ले तेवूय तेंच्यांनी सांगलां ताबडतोब आपण जे लेटर करपाक कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर तेणी एक्शन घेवपाचें हें केलां आनी ताबडतोब हांवें जें कितें आमचें कोर्टांत कितें जालां तें घडलां तेजेर हांवें एक्शन घेतलेलें आसा आनी सगळे जे डॉक्युमेंट म्हजे लागीं आसा हाजेर एक्शन कितें तर जातलें हाचे फुडें हांव पळोवपाक। आमी मिटींग घेतलेली आसा बिकॉज मेटा स्ट्रीप हांगा एक हिल कटिंग चालू आशिल्लें सो सगळे डिपार्टमेंटातले कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळ्या सरान आमच्या तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन तांकां आज हांगा मिटिंगेक आपयल्लें। सो सगळे डिपार्टमेंटांनी ऑलरेडी एक्शन घेवपाचें म्हणून थारायिल्लें आसा आनी सो ऑल्सो आमच्या IDCचे ते मनीस आयिल्ले आशिल्ले सो तेणीय बीन शोकॉज नोटीस काडल्या आनी एज सून एज पॉसिबल तेय एक्शन घेतले। सो आमची थ्रू पंचायत आमचे तलाटीनूय आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की हांगा मेटा स्ट्रीप हांगा हें चलतालें म्हणून हिल कटिंग आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थ्रू पंचायतूय बीन आमी तांकां एक लेटर धाडटली। तुमी कडक रावतले जे भाशेन? हय शुअरली वी आर अगेन्स्ट दिस हिल कटिंग। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।